आफ्टरनून टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळी बरे आहाय आणि आम्ही बरे आहाय अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. असं मी आफ्टरनूनसान स्टार्ट जालो कित्याक आज मॉर्निंग न्हू केपें वचून येयले थिंगा बालवाडीन आमगे बालवाडी आहा न्हू केपें ती टिचरीन फोन केलो म्हाका मॉर्निंग मातशें अर्जंटली यो म्हण ती भुरग्यांक कितें स्कीम येयली दिसता सो तेका ते मुगे फोटोज बी कितें जाय आसलें आनी हांवें लास्ट इयर आहलो पूण सो हांवें ती सांगलें इन केस म्हाका कोण मेळट जाल्यार हांव येता म्हण मागीर कोण मेळ म्हाका सो तेका लागून मातशें वचोन गेलें आनी रोखडें येयलें तें काम केलें न्ही आनी तुमगेली कोणाय बारके भुरगे हें जाल्यारूय तुमकांय सांगता हांव की भुरग्यांक स्कीम येयलो आहाय खंय पयशे बी मेळटा दिसता कितें सो ते कितें फॉर्म बीन फील करपाक पडटाय ती मागीर विचारपाक जाताय थिंगा तुमकां इन केस तुमकां सांगलो ना जाल्यार म्हाका खबर नासलो सो तेन कॉल करून सांगिल्लें म्हाका स्कीम लागून ते फॉर्म बीन ते ऑनलायन काडपाचें तुमकां कोणा जाय जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय हांव मागीर सांगता केसो फॉर्म ते म्हाका एक्चुअली उगड आसना हांवें बरयन हाडलो आहा ते बरयन हाडलो आहा तेका लागून मागीर ते चोयता ऑनलायन फॉर्म मेळट जाल्यार मागीर तेका लागून थिंगा वचोन येयलें बाबागेन गेलें आनी रोखडें येयलें चड थिंगा काम केलें तें येयलें आनी आतां रांदपाक वता 12:30 जालें आनी बाबा सांजेना वयता आयज आनी पावसूय ना न्हू कालसान मातशें पावस ना आजय बट गरमी भरपूर जाता सामकी चड आहा गरमी ओके आनी आतां वयता रांदपा म्हळ्यार भयणीन शीत बीन केलो आनी भाजी केली तेन्ना चिटकी मिटकी तें येवना कित्याक गलू लागून दाडान आहलोलो थिंग घरा कडेन व्हरपा सो तेका लागून तें म्हणपा तो वचोन यो हांव गेलें आनी येयलें रोखडें आनी आतां हें आहा खाऱ्या काळा तो भाजपाचो आनी कोडी कोता कोडी म्हळ्यार बेश्टेली नुस्त्या वाटेर मेळटा म्हूण चोयता हांव एक्चुअली बट म्हाका नुस्तेकारूय मेळ्ळो ना थिंगा आनी ह्या दिसा नुस्त्याक बीन मातशें खावपा बेजारूय येता हेका लागून तें केसो येता तें खबर ना न्हू तेका लागून आनी आतां बाबा न्हिदलो जाचोय ताका फीड बीन केलो तो खेळ्ळा आनी न्हिदलो सो आतां हांव वयता रांदपाक तेका बी मातशें थंडी जाल्या भयणीक तेका लागून तें बाबा चड घेवपा वचना कालसान मातशें थंडी पडली तेका राती चड जालें तें गेली बद्दीसांनी चड कांय पिलें ना थंड कांय पिलें ना तें बट चालवली थंडी तेका लागून आतां बाबाकूय मातशें घेवपा हें कोत्ता तें आतां वयता रांदपाक आनी गलू येयलें ना पयलें काम केलें सो गलू न्हांवपाक सांगलो न्हू केन्ना न्हावयता म्हूण केशें न्हांव नासलें आयज ताका न्हावयलें हांवें म्हणलें लेट्स गो म्हण जाल्यार बाबा बी रेडी जाल्लो न्हू आनी तेका कळना हांव भायरसान येयलें तें हांवें चल लेट्स गो म्हळ्यार बेल्ट घालो आनी बाथरुमा वयलो सोमतान गलू आनी मागीर न्हावयलें आनी हाडून मागीर न्हावपाक दिलें बरें तेकाय न्हावपा जाय आसलें बेश्टेली दाद दाखयता तें पयलीं मागीर हांवें न्हावयलें तेका बरें करून न्हावलें आतां हाडलो हिंगा गेलें आसतलें गलू गेलें आसता थिंगा भितर आतां कोडी कोता बेश्टेली कोडी कोता ती बेश्टेली बोला गो तेशें नुस्तें घालनासतना कोडी कांदो टोमाट घायल जाल्यार आनी ग्रीन चिली घाल जाल्यार तशें खूब कोता आनी चोयलें इवनिंग डिनराक कितें कोता तें मागीर चोयता मूग बीन कितें आहाय खबर ना कितें आहा तें सोबत आहाय सगळें चणे बीन ओके आतां मागीर मेळटा तुमकां वयता न्ही रांदीत पयलीं सी यू गुड इवनिंग फ्रेंड्स जय आफ्टरनूनसान आतां मेळ्ळें आनी आतां हेजे 4 o'clock 4:30 जालें आनी हांव बाबा अजून जागो आहा अशें तेन्ना वॉमीट केली तेका लागून चेंज केलें आनी आतां परतून सुसू केलें म्हणजेरूच ओके आतां चाये म्हळ्यार चाव पिना तिजान कोता इल्लेशें तिजान करून खाता अशें म्हणजे पावडर म्हणजे नोंदणीन दिलो म्हाका तेणें केलो तो घरा कडेन सगळी ड्रायफ्रुट्स बीन सगळे घालून सो हांवें तें खावंक ना म्हाका टायमू मेळना हेचो आनी ते बालवाडी बी दिलो आहा तेजे तें बीन खावपाक वचना सो आतां हांवें खाता तिजान कोता इल्लेशें दूद घायन आनी पयली दोगांयची चयता मागीर दूद घाता आनी इल्लीशी साकर गोड घाता साकर घायना गोड घाता ओके मागीर मेळटा सो फ्रेंड्स हेचें मागीर तिजान जालें रेडी आनी हांव हिंगा रुमाक वयलें बाबा लागून आनी गलूच हें कितें करून आहा तें दाखयता तुमकां हाय गलू आयज क्लीन गर्ल जाला येस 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 गुशा केला तेणें आयज गुशा ना रे गलून गुशा केला आयज येस गलू गूड गर्ल आनी आतां तिजान कोण हांवें सोमतें आतां न्हावपाचें बाबा मागीर उजवता फोन दवरून जाय तेका आनी मागीर न्हावपाचें आनी मागीर डिनराक रेडी करपाचें ओके आनी रूम मातशें निवळ करचें मागीर थिंग भायले क्लोथ्स आसा थिंग निवळ करून मातशें दवरलें तें आतां घडकून दवरूं जाय ओके सियाल सो फ्रेंड्स हेंचें बाबा न्हावूय न्हावलें तेका न्हावयता म्हळ्यार मागीर भिजताय न्हू तेका लागून आयज पावसान बरो दिला
घालू हेच्या फाटल्यान तो पावस बी काणी ना दीस आनी ताका फीड बी केलो तो न्हिदलो. आतां हांव डिनर रेडी कोता. डिनराक चिंततालें एक करी करपाक. सो सिंपलशी एक करी कोता. पयलीं एग्स बॉयल करपाक दवरता आनी मागीर चलता कितें करता तें हिंगा एक करी करपा हेजे 2 ऑनियन कट केले, 1.5 टोमॅटो आनी ग्रीन चिली आनी एक जे बॉयल केले तेजे हालतशे कितें जाली ती ओवर कुक्ड जाली, ओवर बॉयल जाली सॉरी. हेका लागून कितें हांव ती दवरलें न्हू आनी तरी करपाक गेलें आनी मागीर एग्स कशें करून आतां हिंगा पॅन घेयला ते आतां पयलीं कितें कोता आनी हें कोता कितें म्हणटा तो आमगेलो चिली पावडर आनी टर्मरीक पावडर आनी सॉल्ट घालून पयलीं मातशें हें करून घेवपाचें अशें फ्राय कशी. ओके सो ती मातशें जालें ती आमकां दोगां कडेन कितें चलता म्हणटा तेशें करून जालें आनी हेच पॅन हांव यूज करतलें ऑनियन हें करपाक फ्राय करपाक ग्रेवी करपाक. ओके हें जालें म्हगेलें तितून तितून घायलें ऑयल घालना बेली बी घालपाक लागली आनी कितें घालपाक लागलें तें ना मोकळे सद्या कांय ना. आतां मागीर बाबा उठले पयलीं म्हाका करपाचें काम सगळें. हांगा हितून आतां इल्लेशें जिंजर गार्लीक पेस्टूय घालता हांव. जरी जिंजर गार्लीक पेस्ट घायलो आनी म्हाका कॉल येयले बाबाले. आतां तें बंद कोता आनी वयता मागीर कोता. तो उठलो तें सांबाळले डोर बंद केलो हांवें बेडरूमाचें घालू दाखयता तुमचें कितें करून आहा तें ताका फीड कोता आनी मागीर कोतलें. हाय घालू घालू कोण भायर दवरलो तुका आं ओ घालू कमलाच गोंयचो. The next day. Good morning Laichu family. I hope तुम सगळीं बरी आहाय आनी आमी बरी आहाय एंड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आनी अशें काल राती हांव ते एक करी कोता न्हू तुमकां सांगलें बाबान म्हाका कॉल दिलो म्हणून पळय म्हणून थिंगा उरलें हांव मागीर करपाकूय मेळना म्हाका. सो मागीर ती भयणीन केलें तें रेडी करून दवरलो हें सगळें मसाला बीन काडून कित्याक तो एके पाट कितें कोता न्हू तो रातीचो ताका हांवूय जाय पडटा दीसभर तो खेळटा बरो सकल बीन बट केन्ना केन्ना तशें करून कोत्तो रातीचो केसो सकल रावपा सोदना खाली म्हजेरूच रावपा सोदिता केन्ना चुकोन कोता आमले ल्हान लागला खेळत रावता. मे बी भुरगीं अशीं कोताय आसतलीं म्हाका कमेंट करून सांगाय आं अशें करून तुमकां एक्सपिरियन्स आहाय तांकां अशें करून कोताय जाल्यार आनी जबरदस्त करून कोन्ना तो बट केन्ना चुकोन ताका दिसता आसता पडलें आपल्याक मम्मा जाय म्हाका बेश्टो हांगासरूच रावपा सोदिता. दूद घेयना जाल्यार बसून बेश्टोच रावता तेसोच. आनी ती मागीर जाली म्हाजी आमी बेगीनूच न्हिदली बीन काय तुका बेगीनूच न्हिदली बीन मागीर सॉरी डिनरा पासून आमी बेगीन केलो 8:30 पासून कितें कितें केलें दिसता म्हाका आनी मागीर तो न्हिदलो न्हू बाबा ताका सकयल दवरलो मागीर हांवूय न्हिदली थिंगाच. मागीर घोवान कॉल केलो लेट हांवें सांगलें न्हिदता म्हूण 11:30 कितें केलो तेणें कॉल म्हजे गली येयलें बोलूशी गुड मॉर्निंग मागीर बेगीन न्हिदली आनी आज उठून ब्रेकफास्ट बीन केलो आतां आनी आतां सोपाचें लंचाक कितें करपा तें पावस चडटा सकाळी सान हे सायडीन आनी आतां सगळें जालें म्हगेलें क्लिनींग बीन जालें ब्रेकफास्टूय जालो. आतां 10 o'clock जालें ऑलरेडी. मातशें पावस थांबलो जाल्यार म्हाका थिंगा स्पिडी मार्केटां वचून येवपाचें आसलेलें त्या घालुगे चिकनूय बीन ना आनी कितें फ्रुट्स आनी वेजिटेबल्स चोवपाक जाय आसलेलें इनकेस टायम मेळटा जाल्यार बाबा आतां न्हिदलो जाल्यार फीड कर जाल्यार वयतलें आतां पावसूय थांबलो आहा जाल्यार. ओके मागीर दाखयता तुमकां मुखार कितें कोत्तें खबर ना कितें कोत्तें करतलें. ओके सी ऑल. हेचो व्हिडिओ बंद केलो बट गलूचें कितें कोण वयल्यान बसली तें शी गल गुड मॉर्निंग आयट्यू फॅमिली हाव यू आं गलू शी थँक्यू एवरीवन आं यश किशू से थँक्यू हांवें व्हिडिओ बंद केलो तसो येयलो आनी बसलो तें म्हजे बरें ताका लागून गेलें केस म्हणून जाय दांतून बी कांय लायलें ना केसां. ओके मागीर मेळटा. सो फ्रेंड्स हांचे रेडी जाला बाबा फीड केला आनी ताका न्हिदयला
आनी हांव मातशें वचून येता एसपीटी वचपा आसलो बट चिंतिल्लें की हिंगा मॅक्सनाक वयता म्हणून फातोर्डाचें मॅक्सन आहा न्हू थिंगा करी पीस बी सगळें मेळटाय. सो आतां हांव भायर सरता पावसूय मातशें थांबलोच ओके. तेज्या पयलीं मागीर बायक स्टार्ट जाता जाल्यार पयलीं चुपाच जाय कित्याक पावसा थिंग भिजोन आसता न्हू ती मागीर त्रास जाताय हें करून स्टार्ट जावपाक. सो मागीर सोमतें थिंग मॅक्सना वचून मेळटा तुमकां. फ्रेंड्स हांवें मॅक्सनासान येयलें येदोळ येयलोलें येत म्हणाचें गलूचें कितको हेड तेंच येवन मागीर बाबा फीड बीन केलो आनी आहा आतां आनी गलू आतां पोवता म्हणजे फाटाफाटांचें आनी दाखय तुमकां मॅक्सनासान कितें हाडलें तें. आनी पावस थांबलो आनी म्हाका लेट जालो येवपाक कित्याक लागून म्हणजे बायकूच स्टार्ट जायना. वयता आसतना देशी जालो म्हाका आनी थिंगा मागीर म्हणटा जाली स्टार्ट जाली आनी मॅक्सना पावलो म्हणटकूच म्हणजे सगळे ग्रोसरी कितें आसलो ते गेले बायकूच स्टार्ट जायना. ती चाय गुंडा सुद्दां हे सायडीन वचना हे सायडीन वचना कितू वखदान मागीर गेली मागीर थिंग वेजिटेबलां एका थिंग शॉप आसलोलें थिंगा फातोर्डा. म्हाका ती सायडीन चड कांय खबर ना न्हू आमी म्हणटा ती शोसनाय केन्ना चडशी सो म्हाका खबर नासलोली बट हांवें थिंग चोयलो येता आसता मागीर थिंगा वेजिटेबल करेलो आनी दाखयता मागीर कितें धाडलें आनी तें गेलें. थिंगाय बी बायक तेशी जाली मागीर आतां बायक न्हू 2 years जालें दिसता म्हाका हय दिसता हय बिफोर प्रेग्नन्सी टायमार न्हू हिंगा तुमकां कुडा आसा जाल्यार मागीर ते मारगांव लिमराज आहा न्हू थिंग उज लागलो तेंगे शॉपार थिंगा त्या दिसा हांव शॉपिंगाक गेलो आसलोलें आनी म्हगे बायक थिंगा पार्क केलो आसलोली सारकी तेंगे शॉपा मुखार लिमराजा कडेन आनी हांव त्या शॉपासून भायर सरलोलें जाय तोखता मागीर ते सायडीन मागीर तेन्ना तेंगे उज बी लागलो तो ते मागीर बायक न्हू काणीश तेश मारलो न्हू तेन्ना सावन म्हगे बायकी घी जाली आनी तेन्ना सावन कामां येवपा लागली ती आतां ना जाल्यार म्हगे काय बरी आसलोली बायक. हांव हालीं मारगांव टू केपें टू मारगांव तितलीच वयता म्हगेली आनी म्हगे घोव आसल्यार तो म्हणटो हेडपाक घेवन वयतालो ना जाल्यार आनी मारगांव तो आसतना मारगांव बीन येता जाल्यार आमी कारान येताय. तेन्ना ती बायक हितूली त्रास कोता आनी आतां प्रेग्नन्सी टायमारूय बंद उरली न्हू ती बी कोणें चलयली ना बायक सो तेकाय लागून ती कामां येता येयल म्हूण तेणीन काम केलो तेजें काम बट स्टील आमकां चोवपा पडत आनी ती पावसाकूय ऊन हें जाल्यार आतां तेका पॅक करून धांपून दवरपा जाय. कवर आहा तेजें सुद्दां हांवें लास्ट इयर ऑर्डर मारलोलें ऑनलायन गलूच आपल्या ती सामानां कितें कोण चोय हय तुका हाडला गलू चिकन आहा तितून कितें दाखय तुमकां कितें कितें हाडलें तें स्टँडा लायता चोयता ट्रायपॉडा लागत जाल्यार पयलो नाचें हेशी दाखयता सामान कितें कितें आहा तें म्हणजे पयलें स्टॉक सगळो कितें मागीर 2 हें हाडलें आनी तेणें फ्री दिलां आमकां कॉम्प्लिमेंट्री हें ओके. आनी ग्रीन टी काडलें हें काबार जालें हांव ग्रीन टी पिता पयलीं सान बट प्रेग्नन्सी टायमार हांवें बंद दवरली. आनी न्हू पॅम्पर्स आहा बाबा पॅम्पर्स कंपनी यूज करता बट ताका ती टेप येताय न्हू प्रिमियम कितें आहा ती यूज करता सो हे पटी गलू हय तुगे सामान हाडला हांवें सो ताका हांवें आतां चोवपा जाय म्हणून हें धाकटेंशें हाडलां हें ती पॅन्टीज येताय त्यो पॅम्पर पॅन्टीज सो ती चोयतलें ताका दुसरी खंयचे कंपनी गेली ना कित्याक रॅशीस बीन येताय न्हू सो ताका लागून हांवें तें तुमगे गोवन कितें बरें आहा तेंच ताका यूज कर म्हूण सो ते पॅम्पर्स बरे येताय म्हण हांवें तेंच गेली ताका आनी दुसरी चोयता ऑनलायन आनी दुसरी बीन बट हांवें म्हण बेटर हेंची म्हूण कांय आनी तें मस्किटो लागून हाडला लावपाचें लायटी लावपाचें मस्किटो जबरशी येनाय बट बाबा लागून म्हाका रिस्क घेवपा नाका न्हू ताका लागून हाडला ओके. हें सगळें मॅक्सिनाकूच हाडला
आनी हेचे मशरूम सडे करपाक डिनराक आयज करपाक ना फाल्यां करता तें मागीर टोमॅटो बीन हांवें थिंगा घेवन म्हाका पळय खबर नासलेली आनी खंय म्हाका मेळटा म्हण पटाय थिंगा घेवन आनी हेचे पेडिग्री हाडला हें घालूंक तें पयलीं खातालें आतां खात जाल्यार म्हाका खबर ना बट ताका आतां केन्ना दिवपा जाय पळय ट्राय करता दुदा घालून दिवपाक सो चोयता तें खाता जाल्यार हें जालें मागीर खंयचोय मॅक्सिमम गेला एसो ज्यूस घेवन येता एक हांवें पिलें तान लागली म्हण आनी एक भयणी हाडलो तो हांव पितालें पळय हो ट्राय करता एक फ्लेवर ट्राय कोताय ओके तें जालें आनी हेंचें हाडलां एक फ्रेश क्रीम गलूचें हय तुगेलें तें गलू दॅट्स फॉर यू ओनली ते मदीं मुगे घोवान फोन केलो बाबा चुपाचें मग इदोळ कॉल केलो तेन्ना न्हिदोन आहलेलो ओके मागीर मुखार दाखय तुमकां कितें कितें आहा तें हें मशरूम जालें हें जालें म्हणलें हें दाखयलें तुमकां आनी फ्रेश क्रीमूय दाखयली आनी हें दूद हांवें ट्राय करपाक हाडलां हांव फ्रेश दूद हाडटा न्ही तें आतां म्हाका बंद करपाचें कित्याक तो दूदकार एके फावट बेगीन येता लेट येता आनी तेगे पिडारूय जाता सो अमुला पयलीं यूज कोता सो आतां बेश्टें चोवपा जाय म्हण हें एक हाडलां हें चोवपाकूच ओके गूड लायफ आनी मेन होस्ट हांव हेका लागून गेलेलें गल्लू गल्लीचें करी पीस 2 kg हाडलें तेका हांवें करी पीस तें सुचोवपाचें आनी काडलें तेका लागून गेलो तेका ना ते याद करपाचें आनी गाबेज पळय ते पटेचो हाडलें हरशीं बॉक्स ते आतां तें मेळ्ळें म्हण हांवें चोया म्हणलें ऑरेंज कलर ब्लॅक यूज करताय न्हू आनी ओके हें जालें पटालोच मॅक्सनाचो सामान जालें आनी हे वेजिटेबल्स थिंगा वाटेर शॉपाक लागलें कितें हाडलें गरम मसाला तो त्या 10 रुपयाला दिला आसतो ताणें 10 रुपया ओके करेला हाडलें ही म्हगे फेवरेट हें हांव एकलें खावपाचें तें खायना भंय गलू तुगे चिकन हाड बाबा कोता मामा कोता आनी एक कॅबेज विकोपान तें हाडलां एक तें मागीर पोतपोतून आनी कोण वयतो काय म्हण आनी ब्रिंजॉल हांवें ग्रीन चिलीज आनी पटेटोस आनी कितें हाडलो न्ही काय ना चिगलूच हें कितें करून तें वास घेता सगळें स्कॅनिंग कोत्ता कितें हाडलें तें हय दुपारी सगळें हय हें जालें म्हगेलें सावन मॅक्सनांतलें आनी थिंगसान हाडलें तें आनी थिंग गेलो हांव फातोर्डा मॅक्सनान एटलिस्ट थिंग पूण चिकन मेळटा हिंग कांय मेळना मॅक्सना हें दाखयलो तुमकां पळय थिंग सगळें मेळटा सो आज बाबागे पॅम्पर्स ती हांव ट्राय करता तेका मागीर न्हू रातीरू घालता तें बी जाल्यार हांव तेका लेटू घालता 11:30 न्हू तेश कोन्न लेट न्हिदपा पयलीं तेश कोन्न घालता तेका आनी मॉर्निंग म्हण तूं काडटा आनी आतां शीत करपा दवरलो आहा तेणें चोवपाची मुखार न्हीद कोताय ती आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके बाय गुड इवनिंग एवरीवन खंयचोय आफ्टरनूनसान मॉर्निंगसान आतां मेळटा आनी हेचोय न्हिदलो न्हय आमी आमगे फोटो सिलेक्शन ते बॅप्टिजमाचें अजून केन्ना नासलें सो आयज फायनल केलें आनी आतां पेनड्रायव दिवपा जाय तेका आयज मागीर आल्बम येता मागीर आनी मागीर एक व्लॉग कोता हांव तेचो सगळे फोटोज आहाय न्हू तें गायन मे बी नेक्स्ट ओके सद्या आतां आमी चाव पिताय चाव करपा दवरलें आनी हेंचें चाव करपा दवरलें ती दाखयता Later that same evening. हॅलो फ्रेंड्स हेंचें मॉर्निंग जालो मुगेलो आनी लंचाक कांय करूं नासलो आमी बेश्टें सिंपल केल्लें आनी आतां हेंचें इवनिंग जालो आनी आमी न्हिदलो नाय बीन कांय ना आफ्टरनून कित्याक न्हू ते बाबागे बॅप्टिजमा फोटो सांगलोचे तुमकां हांवें ते सिलेक्ट करपाक उरलोलें करूंकू नाय आयज कोता फाल्यां कोता थोडे गेलोले सो ते 150 के सिलेक्ट करपा आहलो ते आनी आतां केलें आमी फायनली आनी आल्बम करपा ते पेनड्रायव ते दिवपा जाय तो आयज इवनिंग येवपा आहा खंय मार्गो तेका हांवें चाललोलें फोटोग्राफराक येता म्हण पावलोलो आपूण इवनिंग येतलो आनी हें मेळचो तेन्ना तेका दितो म्हण नाल्यार हांव कांय ते सायडीन वचपा ना न्हू तेका लागून आनी तो एक हांव घालतलें फोटोज नेक्स्ट मे बी नेक्स्ट व्लॉगाचेर बॅप्टिजमा फोटोज बाबाले सगळे आनी आतां हांव चाव कोतीचें आनी बाबा थिंग खेळटा किळाचें काय आनी आतां दाखयता पूण चावेचें मुगे शिजता चाव शिजता मुगेली दूद घायलो जे सायडीन चाव करपा दवरलें आनी बाबा गेल्ले बॉटल स्टरायज करपाक दवरलें हेदोळ मॅक्सिना गेलो न्हू तेका हांवें थोडेशें मिल्क पंप करून दवरलेलें बट कितें प्रॉब्लम जाता बाबा न्हू फिडर घेयना सो मे बी तो उठचे पयलीं हांव बावल्लें म्हूण बरें जालां बट इन केस तो उठलो जाल्यार हांवें इल्लेशें पंप करून दवरलो तेका तो आतां फिल्टर हांवें स्टरायज करपाक लायलो उदका आनी
हें करपाक घाल ताका तो फ्रिडा केसो घेयना सो डॉक्टरान सांगिल्लें म्हाका दिनाक म्हण ती सवय बी करनाक म्हणून तेन्ना मिसा बी वयता तेन्ना मातशें प्रॉब्लम जाता म्हाका सामकें मागीर हांव खंय वचून थिंगा रूम बी नासताय न्हू कोणाक वयच्यान मागीर फीड कोता ताका नाजाल्यार प्रॉब्लम तो सामको घेयना फ्रिडा आनी एक टायम डॉक्टर म्हणटा बरें म्हणटा घेयना लायक बट ती सवय पडली न्हू जाल्यार मागीर म्हगे फीड घेवपाना म्हणून सो ताका लागून तें आतां म्हणटा हांव खंय कांय वचना न्हू सो मिसाकूय वचना तो लोक ओके आहा आनी गलू म्हाका येन चोयता हेंच थिंगा आनी आतां चाव मागीर जाली आनी चाव पिताना मागीर मेळटा तुमकां सांगता हॅलो फ्रेंड्स इट्स आतां रात जाली समती इधर मेळ्ळो तुमकां मागीर च्या बीन मागीर न्हांवले बीन आमी आयसान हें स्टार्ट जालें न्हू नविना स्टार्ट जालें न्हू सेंट एंथनी सो आमगे हिंगा बिल्डिंगा सकयल न्हू थिंगा सेंट एंथनी आहा सो थिंगा आमी तेर्सा गेलोले बाबा घेवन तेमी ओनर आहाय तेमी केल्लो सो बाबा घेवन गेले कित्याक एवरी टायम आमी जेन्ना हिंगा रावपा येयले तेन्ना सावन हांव सकयल गेले जाल्यार भायर सरता बी जाल्यार ती मम्मी घेवन येता वयता आसतना वयता येता आसतना सेम करता आनी बाबा जावपा टायमारूय बीन एवरी अपॉयंटमेंटा डॉक्टरा कडेन वयता तेन्नाय सेम करताले आनी बाबा जावपा त्या दिसाकूय हांव थिंग मागोन गेलोलें तेन्ना मागीर हेचिंतलें फूल नवीन हांव करता बाबा व्हरपा मेळनाल्या पासून हांव वचून येता मागीर एक बाबा आसली पडटा थिंगा तेका लागून आनी जाल्यार आयज डिनर बीन कांय केलें ना हांवें केलें ना म्हळ्यार हांवें खायलो ऑलरेडी डिनर आतां जेवलें बट रांदलो ना केन्ना कित्याक मामानूय भाजी हाडलोली आनी म्हज्या सासूमानूय भाजी बीन हाडलोली सो तीच खायली ब्रेड आनी तें खायलें आनी जालो दीस केदो न्हू कितकोन दीस आनी रात वयत न्हू तो कांय कळना व्हरलें कळना म्हाका न्ही सामको सकाळीं आनी अशी जाता अशें मातशें थिंगा मॅक्सिनाक गेलो तितलें आनी मागीर म्हणटकच आनी कांय केलें ना न्हिदो कसो मेळना ते फोटो हांवें सिलेक्ट करता न्हू ताका लागून जालें बाबा सद्या न्हिदलो ताका न्हीद लायली आनी आतां आमी न्हिदपाक वतली काल हांव बेगीन न्हिदलेली आयजूय ट्राय करता न्हिदपाक बेगीन लिपस्टीक लायली ती हांवें काडपाकूय आनी टायम दीस गेलो म्हगे घोवान सांगिल्लें सांगून खबर गेली म्हणून सगळ्यांक आपूण ताका ब्लॉग्स धाडपाक मेळना विडियोज बीन ते वायफाय न्हू तेंगे मातशे पासून बरें ना तो बाबा सुद्दां कॉल करपाक चोवपाक थिंगा भायर वचून खंयच्यान कोता ते बी जाल्यार थिंग सारकें आयकपा पसून ना एक उतर आयकपा येयलें एक मागीर जाता तशें करून जालें ताका लागून मागीर आतां आनी 1-2 म्हयने पासून 1.5 म्हयने दिसता जुलय पासून म्हणटा तेणें आसपा म्हण थिंगा 3 जुलय पासून आनी 2 म्हयने जाले न्ही जुलय पासून आसता वयता थिंगा थिंगसान चायना कडेन येतो अशें सो ताका लागून दीस गेलो बाबा बरें न्हेसय आनी आतां मिसा काय म्हाका थिंग वचोंक मेळपाना न्ही सेंट एंथनी ताका लागून नविना करतलें दॅट्स इट फॉर टुडे कालचो आनी आयचो ब्लॉग अशें कंबायन आसतलो म्हगेलो कालूय कांय मेळ्ळें ना म्हाका करपा आनी आयजूय कांय मेळ्ळें ना आनी मागीर नेक्स्ट मागीर ते बाबागे फोटोज हांवें सगळे घेयले लॅपटॉपाच्यान हितून म्हणजे मोबायलान पेन ड्रायव आसून घायले मोबायलाकूय घायले आनी लॅपटॉपाकूय घायले तो हांव मागीर ब्लॉग करता आनी हें करता म्हणजे घरचे फोन करता तितून तो मागीर हें करतना घालतलें सगळे फोटोज आनी हांव ब्लॉग लायक जालो जाल्यार प्लीज टू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब आनी कोण केन्ना जाल्यार कराय आनी थँक्यू सो मच तुमगे मामाक आनी बेबीक विश केलें म्हूण आनी ब्लेसिंग्स दिले म्हूण थँक्यू सो मच मामानी सांगिल्लां येदोळटी येयल्ली बट हांव तेन्ना भायर सरपाक गेलें थिंगा सकयल गेलो ना ताका लागून नाल्यार ते सांगताले थँक्यू म्हूण बट ते सगळें तुजें म्हणून थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट एंड टील देन गुड नायट एंड मोगास सो बाय.